civic alliance. सगळ्यांना नमस्कार आणि येवकार. एक नवी घडणूक कालच मडगांवचो, केवळ मडगांवचो न्ही तर संपूर्ण गोंयचो सुप्रसिद्ध गुलाल उत्सव काल जाला आणि आज त्या गुलालांत रंगून एक नवी रंगवण हांगा आमी तुमच्या मुखार घेवन आयलात. फातोर्डा फॉरवर्ड आणि मॉडेल मडगांव दोन दिग्गज गोयचे फुडारी विजय बाब सरदेसाय, दिगंबर बाब कामत आणि त्याच बरोबर कुडचडीचो आमदार बाब आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स आज खासा तुमच्या मुखार आयलात. एक एकवटान मडगांव शार मुखार व्हरपा खातीर एक नवे रूप गोंयकारां मुखार घेवन येवपा खातीर आज ही प्रेस कॉन्फरन्स मॉडेल मडगांव आणि फातोर्डा फॉरवर्ड ह्या अलायन्साची मुखार फॉरवर्ड व्हरपाची. हांव मागता तांणी मुखारली सुत्रां हातांत घेवची. Civic alliance. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता. म्हजे बरोबर आसा जो फातोर्डेचो आमदार बाब विजय सरदेसाय, कुडतरेचो आमदार बाब रेजिनाल्ड आनी सगळे कावन्सिलर्स, एक्स कावन्सिलर्स आसा, थोडे एक्स चेअरपर्सन आसा जे ह्या खेपेक कॅन्डिडेट म्हणून खूब जाणांनी फायल केल्ले आसा. आनी इतल्याय जाणांनी आमच्या ह्या पॅनलाचेर नॉमिनेशन्स फायल केल्ले आहा. ते सगळे कॅन्डिडेट्स हांगा बशिल्ले आसा. 2015 नगरपालिकेच्यो निवडणुको जाल्ल्यो. त्या वेळाचेर फातोर्डा फॉरवर्ड आनी मॉडेल मडगांव एकठांय येवन अंडरस्टँडींग करून आमी तेन्ना मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून एंटिटी तयार केल्ली आनी ताजे अंडर आमी इलेक्शन्स फायट केल्लीं. टुडे द सेम मॉडेल इज बींग रिपीटेड इन धीस इयर्स इलेक्शन 2021. आज गोंयांत 5 नगरपालिकेच्यो निवडणुको जातात. तातूंत एक मडगांवची नगरपालिका आसा आनी सेम मॉडेल जो आमी 2015 केल्लो, सेम मॉडेल वी आर डुईंग अगेन हियर with Fatorda Forward, Model Margaon, and in association with all the 3 MLAs of these 3 places. एक ध्येय आसा की मडगांव शहर हातूंत सुदारणा जावची. ह्या मडगांव शहरांत कुडतरेचे बाब रेजिनाल्डाचे वाड पडटात आनी हावजींग बोर्ड हो अत्यंत म्हत्वाचो जी एरिया आसा ती मडगांव नगरपालिकेक येता. आणि म्हणून तिगांनी आमी ठरयलें की लेट अस कम टुगेदर विथ ए व्यू दॅट BJP's कॅन्डिडेट्स शूड बी डिफिटेड. BJPचे हे पळय एक पॅनल आहा ताका डिफीट करपा खातीर सगळे जाण एकठांय येवन एकचारान हें इलेक्शन लडोवया आनी तातूंतल्यान लोकांकय एक कॉन्फिडन्स येतलें की एक सगळे जाण एक जावन काम करतात. आज राज्यांत जें वातावरण आहा तें वातावरण तुमी सगळ्यांनी पळयलां. कितें वातावरण आसा, कशे पद्दतीन चल्लां. म्हणजे आतां काल हांव पळयतालो मोटर व्हेहिकल्साचें नोटिफिकेशन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान काल इशू केलां आनी तातूंत म्हटलां की 16 तारखेच्यान म्हणजे 16 एप्रिलाच्यान तें नोटिफिकेशन लागू जाता. रोखडो दुसरे दीस मिनिस्टर सांगता तें नोटिफिकेशन 1 मेच्यान लागू जाता. कितें चल्लां म्हणटा तें कळना. रस्त्याचें कंडिशन कितें आसा, हांगाच्यान पणजे वतलो जाल्यार परिस्थिती कितें आसा रस्त्याचेर, गाडयांची लायन खंय पावता, कोणाचो पांय पोस कोणाक ना, कितले रस्ते डॅमेज जाल्ले आसा काय ना. आनी तांचे जर फायन्स पळयत जाल्यार अशी परिस्थिती गोंयकारांचेर येतली, मोटरसायकल पायलट, रिक्षावाले, टॅक्सीवाल्यांचेर की गाडी दवरता, चावी दवरता आनी आमी वता, आमचे कडेन 5,000 10,000 पयशे भरपाक पयशे ना. अशी परिस्थिती गोंयच्या प्रजेचेर येवपाची आसा. म्हणजे अशा पद्दतीचें आज हें सरकार चलता. आमी पळयले CZMP प्लॅना वेळार पळयलें आमी पब्लीक हियरींग रवींद्र भवनात पब्लीक हियरींग जालें. हांव आनी रेजिनाल्ड गेल्लो, ताचे पयलीं विजयी गेल्लो, इवन चर्चिल आलेमांवूय थंय आशिल्लो. आमी पळयलें जाल्यार थंय कितें भायर 2-2.5 हजार लोक भायर आनी भितर 50 लोक भितर आनी वी कॉल इट ए पब्लीक हियरींग. आमी सांगता पब्लीक हियरिंगाचो अर्थ कितें? पब्लीक हियरिंगाचो अर्थ ईच एंड एवरी पर्सन हॅज ए रायट टू कम एंड लॉज हीज प्रोटेस्ट.
आनी तुमी भितर पडना म्हणजे हे पब्लीक हियरींग हे प्रायवेट हियरींग काय कितें असो प्रश्न आयलो. म्हणजे अशी परिस्थिती आज ह्या गोंय राज्याच्या मुखार उबी राविल्ली आसा. आमी आतां जितले कडेन भोंवल्या, हावस टू हावस भोंवल्या, सगळे कडेन रिस्पॉन्स अत्यंत बरो आसा. लोक म्हणटात बरें जाता, बरें केलें, तुमी सगळे जावन एकठांय जावन केलें तें. आनी लोकांक एक कॉन्फिडन्स आसा की लोक म्हणटात तुमी रावा, आमी फाटल्यान आसात, आमी सपोर्ट करतात. कोंतान आज जी हांकां ज्या पद्दतीन हांची भाशा चलता, ज्या पद्दतीन हांचे वेव्हार चलता, ज्या पद्दतीन प्रजेचें आयकूनच घेवप ना. म्हणजे आज पळयतालो हांव सगळे टॅक्सीवाले रस्त्यार आहेत. आमी तेन्ना एसेंब्ली भितर बाब रेजिनाल्ड आमी सगळ्यांनी एक जावन आवाज उठयलो की हें करनाकात, गोंयचो टॅक्सीवालो काबार जातलो हातूंत भितर. आनी आज तीच परिस्थिती आयल्या. आतां सगळे टॅक्सीवाले रस्त्यार येवपाचे आसा अशी परिस्थिती आसा. आनी सरकाराक पडून गेलें ना कोणाक तरी भायल्यान हाडून कितें करून तें हें करून तें तांचो फायदो करपाचो अशा पद्दतीचें धोरण आज चालू आसा. आमी पयर विधानसभेंतूय पळयलें, कोळशाच्या ब्लॉकाचेर केदो व्हडलो बोवाळ जालो आमी पळयलें. रिप्लाय दिल्लो, रिप्लाय विधानसभेंत विड्रॉ रिप्लाय एकदां दिलो की नॉर्मली केन्नाच विड्रॉ करना, दिवना जाल्यार पोस्टपोन करता. पूण तो रिप्लाय विड्रॉ करपाचो प्रयत्न जालो. म्हणजे अशा परिस्थितींत आज संपूर्ण गोंयांत एज्युटेशनाचें राज्य जालां अशें दिसता म्हाका. आजच वाचतालो हांव सकाळीं पार्ट टायम टिचर्स त्यो रस्त्यार आसा. तांकां कितले एश्योरन्स दिल्ली प्रत्येक चीफ मिनिस्टरान गेल्ल्या 10 वर्सांत आज पर्यंत फुलफील जालें ना. म्हणजे सगळे वटेन वातावरण अशें आसा की प्रजेक आज रस्त्यार येवचें पडटा, त्या शिवाय पर्याय ना. आनी म्हणून अशा वेळाचेर एक मॅसेज आमी लोकांक दिवपाक शकता की आमी प्रजेचे बरोबर रावतले. वी वील बी पिपल्स वॉयस नॉट ओन्ली इन द एसेंब्ली इवन अदरवायज. आनी प्रजेचो आवाज घेवन आमी मुखार वतले अशें एक स्पश्ट आश्वासन आमी मडगांवच्या लोकांक दिवपाक सोदता. आज सगळ्या गोंयांत सगळे कडेन एक एक्सपेरिमेंट जाला. वास्को सगळे जाण आमचे कावन्सिलर्स, आमचे कॅन्डिडेट्स तेय एकमेका कडेन एक जावन तांणी कॉर्डिनेशन करतात. म्हापशां सगळे जाण एक जावन एक कॉर्डिनेशन करता. म्हापशेकाराचो एक वोट असो केला. म्हणजे सगळे कडेन असो एक एक्सपेरिमेंट चालू आसा की खंयच्याय परिस्थितींत हांकां इलेक्शनाक सारकी तांचो जागो दाखोवपाक जाय. जें कुडचड्यार जालें, जें काणकोणा जालें, आज तुमी पळयतात इलेक्शनां जालीं, इतलो मोठो बोवाळ जालो, इतली मेजॉरिटी मेळ्ळी, हें मेळ्ळी तें मेळ्ळी. आनी आमी पळयलें कितें कुडचड्यार मंत्री 10 जाणां घेवन येता, सामको वर्रात बसता आनी मतां 7 पडटा आनी 10 जाणां घेता आनी परतो वता. तेंच काणकोणा जालें. म्हणजे अशा परिस्थितींतल्यान आज राज्य वता. फक्त सरकार आसा म्हणून प्रत्येक जाण प्रेशर घालप आनी तांकां आपल्या कडेन हाडपाचो प्रयत्न करप हें चल्लां. हांव परत एकदां सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांक शिटकावणी दितां की सरकारी अधिकाऱ्यांनी बी नाका आशिल्ल्यो इल्लिगल ऑर्डर्स तांच्यो आयकुच्यो न्ही. ओरल दिल्ल्यो ऑर्डर्स, ओरली सांगिल्लीं कामां तांणी इल्लिगल आसा तीं करचीं न्ही अशी म्हजी सरकारी अधिकाऱ्या कडेन मागणी आहा. कित्याक कितें सांगता तें आयकुचें न्ही, कायद्यान कितें आसा तें करा. म्हणजे म्हाका याद जाता की रिजर्वेशनाच्या वेळार आमकां थोड्यांनी पिश्यां काडले, कोर्टान गेले म्हणून. हायकोर्टाची ऑर्डर पळयतकीर मागीर सगळ्यांच्या लक्षांत आयलें. म्हणजे रिजर्वेशना खातीर सुद्दां कोर्टांत वचपाचो प्रसंग आज लोकांचेर आयलो. म्हणजे प्रत्येक गजालीक लागून आतां कोर्टांत वचप अशें जालां. आनी कोर्टांत वतले जाल्यार पयशे पडटा, कोर्टांत वतले जाल्यार तुका आदवोगाद काडपाक जाय, कोर्टांत वतले जाल्यार जें काम हांवें हायकोर्टाचें डिसिजन जातकीर हांवें स्टेटमेंट काडलो की आतां तरी रेक्टिफाय करा आनी लेट अस गो अहेड म्हणून. तेंय ना, सुप्रीम कोर्टांत गेले. म्हणजे अशी परिस्थिती आज ह्या राज्यांत आसा जी हाजे पयलीं अशी केन्नाच दिसली ना. आनी म्हणून हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागतां की तांणी आमच्या पॅनलाक पूर्णपणे सहकार्य दिवचें आनी पूर्णपणे भोवमत दिवन आमच्या पॅनलाचे कॅन्डिडेट्सांक निवडून हाडचें. गोंयच्या इतिहासान अशें दाखयलां की साश्टीकार चड करून मडगांवच्यान सदांच फुडें आसतात गोंय साल्वार करपाक. गोवा रिव्होल्युशन म्हणटा तें मडगांवच्यान सुरवात जाली. आमची राजभास कोंकणी करपा खातीर मडगांवच्यान सुरवात जाल्ली आहा. एनवायरमेंट साल्वार करपाक दर्या SEZचे अगेन्स्ट जो कितें मुवमेंट जाला हो मडगांवच्यान सुरवात जाल्लो आहा.
आज हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार जर हाका घरा धाडटले जाल्यार सगळ्यांचो एकवट जाय हो एक पब्लीक सेंटिमेंट आहा. ह्या पब्लीक सेंटिमेंटाक रिस्पेक्ट करून आमी हे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून जे गेले खेपे आमी मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून म्हणिल्लें हो एक यशस्वी प्रयोग हो आमी रिपीट करतात. आनी तिनूय आमदार आमी लोकप्रतिनिधी म्हणून हांगाचे हे पॅनलांक सपोर्ट करतात. आतां अशें आसा की सगळ्यांक जाय की एकवट जाय म्हणून एकवट जावन हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार घरा धाडचो सगळ्यांक अशें दिसता. म्हणटकर आमकां दिसता की हे जे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून आहा इज अ फर्स्ट सायन ऑफ टीम गोवा which is the only formula to save Goa now. We have to save Goa now. ते फाल्यां जातलें म्हणून अशें ना तें. गोंय जर साल्वार करतले जाल्यार BJPक आसा थंयची वडोवंक जाय आनी हे जर वडयतले जाल्यार एकवट जाय आनी एकवट जाय म्हणून आमी एक जाल्ले आहा. म्हणजे हे सगळे जनतेक एक मॅसेज की आमी एक आसात. एबरेशन जशी तशी आसूंक शकतात पूण ती आमच्यो पार्टी वी आर ऑल्सो रिप्रेझेंटींग पॉलिटिकल पार्टीज and we are legislatively the heads of those political parties. So we represent the wisdom of our political party to come together to save Goa now. So we believe that this is the only formula to save Goa now is unity, and here it is in the form of Madgaon Civic Alliance. हे आमी लास्ट टायम यशस्वी प्रयोग जालो. BJPक आमी म्युन्सिपालिटी BJPच्या हातान वचूंक दिली ना. सगळ्यो म्युन्सिपालिटी गेल्यो पूण ही गेली ना. आनी म्हाका दिसता लोकांक दिसता की BJPक सगळे जर एक जाले देशान हो फॉर्मुला चलूंक शकता. सगळे एक जाले BJPक चान्स ना. 61% लोक तांचेर अगेन्स्ट आहा. हो फॉर्मुला जर यशस्वी जालो जाल्यार आमी गोंयाक एक दिशा दाखोवंक पावतले अशी म्हाका खात्री आहा. Right from assembly, जावं हुंचे इश्यूचेर सोसायटी जावं हुंचे इश्यूचेर whatever may be the differences सद्दां हांव on behalf of my constituency सद्दां बारबर रावलें. फाटीं MP इलेक्शन जालें. MP इलेक्शना देखून काँग्रेस कॅन्डिडेट सारकें सपोर्ट केलो irrespective of what is the situation. So आज हे सिट्युएशना पासून इवन इन द असेंब्ली आमी सदां जॉयंट आमगेलें हें जालां कितें इट्स अ फायट अगेन्स्ट द रुलींग. नाव वी हॅव ऑलवेज बीन डुईंग इट. नाव द सिट्युएशन demanded that we have a joint for this municipality elections a joint fight. So I have also decided to we have also joined together and आमगे बाब दिगंबराने पासून सांगला की कोरिया म्हणून. So we have said we will join together to fight the municipality elections. That's it. We'll take questions from your side. My question is, don't you think that this is an alliance with basically a marriage of convenience? पळय पहिली गजाल Under the guise of defeating BJP, because we had a very bad experience last time now. पहिली गजाल म्हणजे Your alliance had collapsed midway. हे इलेक्शन हे पॉलिटिकल पार्टी डायरेक्टली फायट करना. हो विशय येता आशिल्लो इफ municipal elections were held on party symbols, on party lines. So they are not being fought on party lines, on party symbols. And if we want to defeat BJP, the same experiment which we did in 2015, we said this experiment, we can do it again this year. But your experiment had failed. Our experiment did not fail. No, our experiment did not fail. Our experiment did not fail because of municipal elections. Our experiment was that time somehow or other this because of after that assembly elections. Well, there is another story which I don't have to go into it. So those such type of stories will not be repeated. How this will go? See, politics is dynamic.
जशें सिच्युएशन तुजे मुखार येता तशें तुका फेस करपा जाय. हांव सदांच पास्ट घेवन बसना. पास्ट घेवन बसलो देन आय कॅन नॉट गो एनीवेर. म्हाका पास्ट घेवन बसले जाल्यार खूब कितें आसतलें. सो पॉलिटिक्स डिमांड्स that it has to be dynamic. You have to face. We live in the present. I don't live in the past, nor I live in the future. I live in the present. So it is my responsibility to see that we face the present situation. Today the present situation demands that we should come together. People also refers to past memories. Once again, I will also answer this question. For example, to Glenn, if you go to see, ते स्वतः म्हणटाले हांव गोवा फॉरवर्ड वयता आनी कितें ते थोड्यांगे डावट आहा ते जे मनशांगे डावट आहा ऑन द अलायन्स थंयचा म्हणटा कोण गोवा फॉरवर्ड कोण बीजेपी वयता आजून देखून हांव काँग्रेस म्हाका आजून देखून बेल्ट नाका घालपाक अमंग द जुनियर्स आय एम द ओनली फेलो इन द पार्टी ऑल द जुनियर्स लेफ्ट स्टील आय एम देर सो इट इज फॉर अ कॉज let us it is see we are doing something for this municipality. We take every step at a step by step. If situation demands we don't have it at that point. So it is not that now we have taken a step here and we are just we are doing our best. Now when we are there are certain things which will not happen, which we have to learn from past mistakes. We have to admit mistakes. Why? Because mistakes are it cannot, you require two hands to clap. You require two hands. The fellow who says that there is a problem with the other hand, he is also having a problem. So we are tackling this. We will try and see how best we can avoid the next mistakes. What is the feedback you are getting from your field workers, the rank and file of the party, to this so-called alliance? See, I think that we should talk in the party. We have already once. Now we have already that we have. One minute. Let him. At the party level, I have said that these elections are not fought on the party line nor on the party symbol. I have categorically said right in the beginning that we will try to work out an understanding across the state, not only in Margao. I have been instrumental. I have sat with many people in Mapsa, in Vasco, in Kankona, various places. I have sat with them with the sole intention of bringing them together. आता खंय तरी मातशें हें जावपाक शकता न्ही somewhere some. So they are free to म्हाका पळय हांव एकदां आशिश कामत हो म्हाका लागीं ना काँग्रेस वर्कर म्हणटा तो केन्ना काँग्रेसीत जॉयन जाला तें तुमी फायंड आवट करा. वॉट हॅपन न्ही काँग्रेस वर्कर्स म्हणजे कशें आसा एज फार एज पॉलिसी इज कन्सर्न इट वॉज व्हेरी वेल क्लियरली लेड डावन that the local leadership will take a decision. As far as Margao is concerned, we are the local leaders who have got stakes in the municipal council. आता हांवें तुका सांगलें त्या भशेन आतां काणकोण पयर जालें न्ही काणकोण आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली 2-3 लिडरां तांणी बरें केलें तरी आसतना खंय तरी कोण वर्कर उबे रावले दॅट यू कांट हेल्प इट समटायम्स तें आसतलेंच न्ही ते बारीक बारीक बट पीपल वील गो बाय एंड लार्ज वीथ अवर हे आसात बरोबर असो मेसेज वता. So that is very clear. I have moved house to house. He has also moved house to house. Reginald has also gone. So from the feedback of the people only we said that yes, we should do this. Workers feedbackaचेरच आमी केला आता खंय तरी कोण तरी हर्ट आसपाक शकता न्ही. You cannot can you satisfy each and everybody? न्ही can you satisfy each and everybody everywhere? It is not possible. आता इवन म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी फाल्यां किंवा मडगांव आसतले कोण जाल्यार कोण फायल करपाक शकता न्ही तूं सगळ्यांक एकोमोडेट करपाक शकना. इज इट पॉसिबल? देर आर वेरियस. I will talk to the president of our party and request him. Vijay Babu, ये alliance a smart city with a heart. हे तुम्ही assure केले आणि तिथून जायती प्रॉमिसां दिली. Like for example, Kavrastan Zoo, satellite market, parking free. Spaces and many things. So, कितले देखून तुमचे मुखार गेला आणि how this problems, despite having majority, despite having full term of 5 years, many problems like the parking project, many projects are still incomplete or never taken up. Yeah. No. One minute. Rahul, I agree. We are not announcing
a manifesto or declaring the manifesto. Keep something for the future. 1 minute. Wait. I got your question. See, both our panels have separate manifestos, which in due course of time we are going to announce. Today we are announcing a Margaon Civic Alliance, which is an alliance of two parties for this 25 seats, 24 seats that we are contesting. Details of the manifesto we'll discuss when we come to the manifesto. No, 1 minute. No, you are talking about promises kept and promises not kept. Yes. All will feature in the manifesto, how we have not kept, why we have not kept, and how we are going to keep it. This alliance had promised them. This alliance is going to now tell you why we could perform, why we could not perform, and who is responsible for not delivering this when we declare our manifesto. Today we are making an appeal through you. The appeal is not to divide. This is the message, nothing else. About how people will. People that we will see. We also know what the people are. By the way, when Guilherme is asking that what is the rank and file saying? Without rank and file saying, we don't sit together. Rank and file and the people of Goa want us to sit together. That's why we are sitting together. Manifestos are not fulfilled. How people will. When manifesto will announce, we'll tell you. I am not running away. Rao, Rank and file came into picture because some of the, even the working president has filed a nomination. That's what Sushant. Call the working. So there is non-working also? Congress party, you don't answer that. Is this an alliance of the Congress? Of course. He is the legislative party leader of the Congress. I am the legislative party leader of my party. लोकांक खबर आहा, लोकांक सगळे लोक हुशार आसा, लोकांक खबर आसा, लोक जाणा कोण कोणाचे बरोबर आहा, थंय आनी प्रश्न येना. आतां हांवें तुमकां सांगलें की प्रत्येक कडेन कोण तरी खंय तरी दुखवलो आसता आपल्याक मेळना म्हणून. He may try to create problem. That is, but that depends upon the people. I leave it to the people to judge. As far as manifesto is concerned. पळय हांव परत सांगता म्हज्या तोंडाक शब्द घालनाका. इलेक्शन असेंब्लीचे इलेक्शनाची अलायन्स will be taken decision by the party leadership at an appropriate time. सारकें clearly सांगता हांव. This is a Margaon civic alliance between Patoda Forward and Model Margaon. Here there is no symbol of the party involved. पळय कशें आसा no every level. अरे हांव खंयचे पार्टीचो मनीस, तो खंयचे पार्टीचो मनीस. नो डिफरन्शिएट म्हणजे कशें आसा. ना डिफरन्शिएट म्हणजे कशें आसा. आतां म्हापशां वी ट्राय टू ब्रिंग एवरीबडी टुगेदर, वेदर इट इज MGP, whether it is NCP. In Vasco we are trying to bring everybody together. That has been effort going on. You all are not understanding the essence of this press conference. The essence of this press conference is that we are united and we are appealing to the people not to get divided. मतां फोडूंक दिवं नाकात, एकवटान BJP घरा धाडया. हे आमचें हो मुद्दो तुमचे कडच्यान आमी पास करूंक सोदतात. उरिल्ल्यो सगळ्यो इश्यू इलेक्शनाक 23 तारखेक आहा. आज कितें 7 तारीख, दीस खूब मदीं आहा. आमी कांय खंय धांवून वचना, आमी सदां अवेलेबल आहा. उलोवया मागीर. थँक्यू.